मडगाव ते काणकोण महामार्गार आशिल्ल्या पाड्डी रस्त्यावेल्या वलतार कितलेशेच अपघात जाल्यात। सुमार 17 जाणांक मरण आयला। हाका लागून लोकांनी खर तिडकय उक्तायल्ली। आता या रस्त्याचे काम चालू जाला, पूण या अपघातांक फुल स्टॉप लागतलो वय वेळच सांगतलो। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। राज्यांत वाडट्या अपघातांनी रस्ते कारणीभूत आसात। पाड्डीच्या ह्या खर वलताक लागून कितलेशेच अपघात जाल्ल्या कारणान लोकांनी खंत उक्तायली। अपघातांची शक्यताय उणी करपा खातीर थळावो आमदार आनी कुंकळचो पीआय हांणी वळणाची धार उणी करपा खातीर फुडाकार घेतलो। लोक ह्या उपक्रमा खातीर खूब उपकारी आसात आनी तांकां हॉट मिक्सान कट टर्न कव्हर करपाची विनवणी करतात। आज आमी आसात ते पाडी आसात आनी हो नॅशनल हायवे 17 जो आसा ह्या 17 आसा आनी हो रोड नॅशनल हायवे 17 हो मडगांव टू कारवार गेले कडेन आसा। आनी आज आमी जे पाडी ह्या जाग्यार आसा आमच्या फाटल्यान तुमकां दिसता पळय रोड जो वायडनींग केले कडेन आसा, खरेंच बरी गजाल। आनी एका वायडनींग करपाक जे त्रास घेतलाय हो केपेंचो MLA आनी दुसरो कुंकळे पुलीस स्टेशनाचो PI जो आसा डायगो क्रायसियर हेणी इनिशिएट घेवन आज हे कटिंग करून रोड हांगा वायडनींग केले कडेन आसा। ह्या रस्त्याचेर ह्या जाग्याचेर जवळ 17 जाणांक मरण येयले कडेन आसा आनी ह्या 17 जाण यंग भुरगीं आसात। तितून भितर 2 जाण जे आसात तांकां एज मातशी चड आसली, पूण बाकीची जे 15 जाण आसात हे यंग भुरगीं हांगा मेले कडेन आसात। आनी हेचे खातीर ह्या पाडी लोकांची जायती वर्सांची मागणी आसली की हे जे वॉल्त आसा हे शार्प वॉल्त आसा आनी हेचेर सदांच लोक एक्सिडेंट जावन मरतात, हे खंय तरी मातशें वायडनींग करचें, कट करून उडोवचें म्हणून। पूण हांगा ऑथॉरिटी तेवटेन दुसरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे आसा हें कशेंय करपाक दिनासलें। म्हणटरेक आज खरेंच बरें दिसता की MLA आनी कुंकळचो PI हेणी इनिशिएट घेवन आज हें बरें काम जें आसा हें केले कडेन आसा। आतां PWD एक मागणी आसा की तेणी रोखडीच हांगा सायडीक सोलिंग करून हांगा इल्लोसो डांबरूय घालचो ताकी हांगा आनी कितें एक्सिडेंट जावपा नाका म्हणून। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक।